नाव लक्ष्मी नारायण गांव, हांव वाळपय रावता। म्हाका सर प्रॉब्लेम कितें आसलो, थंडी म्हाका खूब वर्सां जाली, 15 वर्सांची म्हाका थंडी आसली। म्हणटकूच रातची न्हिदता आसतना म्हाका खूब खोकली येताली। ती एक कॉफनील घेवन म्हाजी न्हू 3 वर्सांची खोकली म्हाजी गेल्लेली आसा। म्हणजे 3 बॉटली म्हाका फूल सोंपल्यो आनी जे कफ म्हाजे 15 वर्सांचे पोटान आसले न्हू तितले म्हाजे गेल्लेले आसा। आनी तेच बरोबर भितर म्हाका एक एक्सिडेंट जाल्लो आनी कमर म्हाजी बसलेली जमनीचेर। तेतूर नो वेदना, नायनिफाय आनी स्पिडना हे तिनूय घेवन म्हाजी बॅक पेन आसली ती सगळी म्हाजी सारकी जाल्ली आसा। आनी दोतोरा त्रास जाल्लो, म्हणजे पडलेले एक्सिडेंट जाल्लो ती बीन म्हाजी बरी जाल्ली आसा। उठपाक वचपाक प्रॉब्लेम जातालो, तेच्या उपरांत काम करपाक म्हाका अजिबात जायनासलें। मेन म्हणजे कितें, काजी आमच्यो खूब आसल्यो, हांवें लोकांक सांगलेलें करपाक, पूण हे 3 म्हयन्यान सारके जाल्या उपरांत म्हाजी काजी हांवें स्वताच केली। स्वता म्हणजे सगळें तूं आयज काम करता हे प्रोडक्ट मेळ्ळ्या उपरांत। सो कितल्या लोकांक तुवें हे प्रोडक्ट आतां रिकमेंड केलेले आहा? हांवें नात म्हटल्यार हे 70-80 लोकांक तरी हांवें हे प्रोडक्ट रिकमेंड सांगलेले केलेले आसा आनी दिल्लेले आसा 20 लोकांक आनी तांकां रिजल्ट येयल्लो आसा। हे हितून हांव स्वता काम करता आनी आमच्या घरान सगळ्यांक हेजेर फूल विश्वास आसा, जे दोळे धांपून विश्वासान घेता। लोकांक हांव सांगूंक सोदता की तेंच्यांनी बीन हेजेर विश्वासान वखदां घेवन फुडें सरपाचें। थँक्यू मॅडम, थँक्स अ लॉट।